नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिता कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. आपल्या मंत्रिपदाच्या कार्यकाळात गोविंदान सत्तेचो घेतलो उपभोग. लोकशाय राजवटीत बांदून दाखयलो ताज महाल. मंत्री तवडकारान गोविंदाक काडलो उजरावन. रामा काणकोणकारा वयल्या खुनशी हल्ल्या फाटल्या मास्टर माइंडाक धरपाचे सोडून भाजपाक गोंयकारांक दिता धमकी. आम आदमी पार्टीचो आरोप. कोणाच्या दबावाक बळी पडिनासतना रामाचेर हल्लो करपाक लावपी मास्टर माइंडाचेर मुख्यमंत्र्यान करची कारवाय. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोची मागणी. लोलया काणकोणात ट्रकान धपको दिल्ल्यान रस्त्यार बशिल्ल्या 11 गोरवांक जाग्यारूच आयलें मरण. गोरवांक धपको दिवन ट्रक चालकांनी घडणूक थळा वयल्यान काडलो पळ. शेनवारा फातोडची घडणूक. पाट्यार सेंट्रल लायब्ररी सामकार सिवरेजीचे चेंबर उक्ते जावन घाण्यारे उदक रस्त्यार. वाठारांत पडल्यात घाणी. लोकांनी उक्तायल्यात तिडक. चेंबर बेगोबेग करचो दुरुस्त, लोकांची मागणी. 70तल्या रान हक्क दावेदारांचे अर्ज डिसेंबरा मेरेन करतले मंजूर. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्याची म्हायती. 70तल्या रान हक्काचे दावे निकालात काडपा खातीर वाळपय जाली बसका. शहाजहानान आपल्या राजवटीत ताजमहाल बांदलो, पूण आमदार गोविंदान लोकशाय राजवटीत ताजमहाल बांदून दाखयलो म्हणून सांगीत मंत्री रमेश तवडकारान निमणो गोविंदाचेर फोग काडलो. गोविंद गावडे उत्कृष्ट अभिनेतो आसा. गावडे कशा पद्धतीन अभिनय बदलता हे लोकांकूय खबर आसा. तेन्ना गोविंदाच्या उत्कृष्ट अभिनया खातीर ताका कला क्षेत्रांतलो गोमंत भूषण पुरस्कार दिवया म्हणून तवडकार सांगता. पळयात पुराय बातमी. आमदार गोविंद गावडे आणि मंत्री रमेश तवडकार हांचे मदले वयर जग जाहीर आसा. ह्या नादी जायते फावट आमदार गोविंद गावडेन नाव घेनासतना मंत्री रमेश तवडकाराचेर फोग काडिल्ल्याचे तुमी पळयला. पूण इतले आसूनय मंत्री रमेश तवडकार वोग्य आशिल्लो. शेनवारा पयलेच फावट मंत्री रमेश तवडकारान पत्रकार परिशद घेवन आमदार गोविंद गावडेक उजरावन काडलो. तशेंच 2012 ते 2017 ह्या काळान भाजपाचो भाग नाशिल्लो गोविंद गावडे म्हजे वांगडा आशिल्लो. त्या काळान आपूण मंत्री आशिल्ल्यान गोविंदान सत्तेचो पुरेपूर वापर केल्ल्याचे मंत्री रमेश तवडकार सांगता. केवळ ह्या सगळ्या ग्रुपांतलो एकमेव मनीस आसा न्ही, हा मंत्री आसा 2012 ते 17 पर्यंत आसा न्ही, त्या गोडा घट्ट घासून रावलो. लक्षात न्ही, म्हणजे ताजे सगळे म्हणजे म्हजे ऑफिस करून ते म्हजे घर पासून ते बाकी सगळे दार ताका ओपन आशिल्ले. लक्षात न्ही, कारण तो म्हज्या ह्या सगळ्या आंदोलनाचो एक प्रॉडक्ट आशिल्लो म्हणून हांवें केन्नाच म्हणलें. आनी ह्या काळाचेर सुदीन देवळकर आसूं ती बाकीच्या सगळी म्हणजे तो पयलीं काँग्रेस कार्यकर्तो, मागीर तो इंडिपेंडंट जावलो. त्यामुळे सरकाराची खंयचीच दारां ओपन नाशिल्लीं. फक्त एकमेव रमेश तवडकराचें दार ताका ओपन आशिल्लें. आनी त्या खातीर त्या वेळाचेर हांवें सुदीन देवळकर आनी दिपक देवळकर हांचो रोश जावन जो आसा न्ही, हांव म्हजेर घेतलो. आनी हे सगळ्याक जगजाहीर आसा, सगळ्यांक खबर आसा. जे काणकोण मतदारसंघात ताचे परिणाम जे आसा न्ही आमी काणकोणच्या लोकांनी भोगले. गोविंद गावडेची विधानां, गोविंद गावडेचे बाकी हे सगळे जे आसा न्ही, जो काय प्रताप आसा न्ही, सबंद गोंयच्या लोकांनी पळयला. हांवें ताका हात आनी बोट सुद्दां ताका लावना केन्नाच हे करून. आनी हांवें बरोबर ताका म्हजी मतींची काळाक जी आसा न्ही म्हजी भुमिकाय सांगली. म्हाका मंत्री जावपाचें ना, तुजें मंत्रीपद तूं सांबाळ वेवस्थीत. आणि तो हरिभाचे आतांय म्हणटा की दिल्ली पासून गल्ली पासून जे आसा न्ही हांवें म्हाका मंत्री जावपा खातीर केले. हांवें म्हज्या मुख्यमंत्र्याक हांवें सांगलां, म्हज्या पार्टीक सांगिल्लें. हांवें अशा प्रस्तावाचेर अनेक वेळाचेर तुमकां मुद्दय स्पश्ट केलें आसा, म्हाका मंत्री जावपाचें नाशिल्लें. पूण पार्टीच्या संघटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान रमेश तवडकार सारको मनीस भायर उरपाक जायना अशें पक्षाक दिसलें. आनी त्या नंतर म्हाका पक्षाच्या आदेशानुसार मंत्रीपद घेवचें पडलें. आनी आज म्हणजे हांवें ताजें कांयच नुकसान करनासतना तो स्वताच्या तोंडान स्वताच्या कर्मान जो आसा न्ही आज सत्तेंतल्यान भायर गेला. आदर्श युवक संघाची स्थापना 1995 वर्सा जाली. बलराम शिक्षण संस्था 2007 वर्सा सुरू केली. 2000 वर्सा सावन लोकोत्सवाची संकल्पना घेवन आपूण फुडें आयलो. गोविंदाची आनी आपली वळख 2008 वर्साची. त्या नादी गोविंद गावडे कोण हे आपल्याक खबर लेगीत नाशिल्ले.
अशें आसतनाय बलराम शिक्षण संस्था आनी लोकोत्सवाची संकल्पना आपणे सुचयल्ल्याचो दावो गोविंद गावडे कसो कितें करपाक शकता काय म्हणून तवडकार विचारता। अशीच नाका जाल्ली स्टेटमेंटां करून वाद निर्माण करपी गोविंदाक आपल्या कर्माचें फळ मेळिल्ल्याचे तवडकार फुडें सांगता। आयकात तवडकाराचें म्हणणें। आदर्श संघाची स्थापना 95 वर्सां जाली आनी थंय साकून आमी जे वेगवेगळे सामाजीक काम करत आहे। आता गोविंद गावडे म्हाका तब्बल म्हाका दिसता 2008 मेळ्ळा, तब्बल म्हाका साधारण 13 वर्सां उपरांत मेळ्ळा। म्हणजे हांवें जर 2005 96 काम सुरू केल्लें आनी तो जर म्हाका 13 वर्सां जर मेळ्ळें आसत जायत न्ही, ती 13 वर्सांनी म्हणजे हांव ताका वळखयत नासतना जर ताणें जर आपणी मळिल्ली वाटेचेर हांव जर चलता म्हणटा आसत जर जायत न्ही, जाल्यार मागीर तो कशा स्वरुपान तो येतालो गाय बाट मोवपाक। म्हणजे एक देवताराच्या स्वरुपान येतालो गाय न्ही, गाय एखाद्या आनी कोणाच्या स्वरुपान घेतालो गाय न्ही, फॅक्ट न्ही तो। म्हणजे तो ताजें संशोधन जें आसा न्ही की आमी ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या जनतेन करचें। आतां दुसरी घटना जी आसा की तो म्हणटा लोकोत्सवाची कल्पना आपल्याली, लोकोत्सव म्हणटा आपणे केला, आपणे शिकयला म्हाका। आतां लोकोत्सव जर ताणें केलो म्हणटा आसत जाल्यार लोकोत्सव हांवें मुळात जसो 2000 सालांत सुरवात केलो। ल्हानसो लोकोत्सव सुरवाती कन्सेप्ट म्हणजे संस्कृतीचें संवर्धन करप असो एक विशय जो आसा, ल्हानसो विशय आमी तो घेवन फुडें गेले। आनी हो विशय आज त्या विशयाचे 25 वर्सां जाता। आनी गोविंद गावडे म्हाका मेळ्ळो केन्ना 2008 मेळ्ळो। म्हणजे 2000 साल ते 2008 साल पर्यंत आसा जितले लोकोत्सव जाले त्या लोकोत्सवांत गोविंद गावडे खंय आशिल्लो, अदृश्य वचून येतालो काय। ही बलराम शिक्षण संस्था 2007 सुरू जाली। आता 2007 सुरू जाली संस्था आनी तो मेळ्ळो म्हाका 2008। म्हणजे ताच्या आयडियेन जर हांवें जर ती संस्था सुरू केल्ली आसत जायत न्ही, जाल्यार 1 वर्सा पयलीं तो ताजी आयडिया खंयच्यान हांवें घेतली काय। म्हणजे परत एकदां म्हणटा की तो असो देवतार बी जावन म्हाका ती संस्था सुरू करपाची आयडिया दितालो काय न्ही। असं जायतें हांव गोमंतकी जनते कडेन एक पडताळून पळोवया आमी। ताका कला क्षेत्रांत जो आसा न्ही गोमंतकी भूषण बी असो पुरस्कार दिवया आमी। येदें मोठें दिव्य काम करत आसा, दिल्यार बरीच म्हाका दिली जाल्यार ताका एक स्टेटस मेळटलो अशें दिसता। हुकुमशाही राजवटीत शहाजहानान ताजमहाल बांदिल्ल्याचे तुम्ही पळयतात, पूण लोकशाही राजवटीत लेगीत एक ताजमहाल बांदला आणि हे महान कार्य गोविंद गावडेन करून दाखयल्याचे सांगीत मंत्री रमेश तवडकारान गोविंदाक कला अकादमीच्या विशयावेल्यान चिमटो काडलो। जे आमी भारत देश स्वतंत्र जावचे पयलें जे हुकुमशाही राज्य आसतालें आनी हुकुमशाही राज्यान हांगा शहाजहान जो आसा न्ही की ताजमहाल आपल्या बायले खातीर बांदलो। आज लोकशाही राज्य आणि लोकशाही राज्याक सुद्दां जे आसा ताणें ताजमहाल बांदलो। खबरान तुका सांगितलें लोकशाही राज्यान सुद्दां ताजमहाल बांदलो। म्हणजे अशा तरेचें एक ग्रेट व्यक्तिमत्व अशें गोविंद गावडे म्हणल्यार कितें जावचें ना। आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की अनेक जे विशय जे आसा त्या विशयांतल्यान लक्षांत येता। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही। गोंयांत आमचे 4 लाख जाल्यार राष्ट्रीय पावण्यार 14 कोटी वांगडी आसात। तेन्ना आंदोलनां बी कितें करचे पयलीं विचार करात म्हणून ट्वीट करपी भाजपाक गोंयच्या लोकांक धमकी दिवपाची आसा काय कितें? आम आदमी पार्टीन भाजपाक प्रस्न विचारला। भाजपान केल्ल्या ट्विटाच्या फाटभुंयेर आम आदमी पार्टीन शेनवारा पत्रकार परिशद घेतली। समाज वावुरपी रामा काणकोणकराचेर जाल्ल्या हल्ल्या उपरांत गोंयभर बोवाळ पडिल्लो। रामाचेर जाल्ल्या खुनीशी हल्ल्याचो निशेध करपा खातीर समाज वावुरपी जागृत गोंयकार आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी आझाद मैदानाचेर एकठांय येवन ह्या हल्ल्याचो खर निशेध केल्लो। जागृत गोंयकारांच्या ह्या आंदोलना उपरांत भाजपान आपल्या सोशल मिडियाचेर एक ट्वीट केल्लें। ह्या ट्विटान भाजपान सरळ म्हणलां, आमचे गोंयांत 4 लाख फॅमिली मेंबर आसात आनी देशभरात 14 कोटी। तेन्ना फुडाराक कितेंय करतना विचार करात म्हूण ट्विटात म्हटलां। आतां भाजपा गोंयच्या लोकांक धमकी दिवपाक सोदता काय कितें असो प्रश्न आम आदमी पार्टीन केला। प्रोटेस्ट सोंपल्या उपरांत बाकीचे डायरेक्शन्स दिल्या उपरांत एक ट्वीट पळयलो आमी भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिशियल हँडलाचेर। ट्वीट म्हणटा तो पार्ट दाखयता तुका। बाकी ते म्हणटा प्रोटेस्ट करपाचो आसा जाल्यार करा, बट ते म्हणटा वी आर 4 lakh स्ट्रॉंग फॅमिली इन गोवा and 14 crore across India. Think twice, act responsibly in future.
धमकी. भारतीय जनता पार्टी गोंयकारांक धमकी दिता. जशे क्रिमिनल्सांक दिली आनी क्रिमिनलांक काय करून घातले, तेच भारतीय जनता पार्टीचे व्हाईट कॉलर्ड ऑफिशियल ट्विटर हँडल गोंयकारांक धमकी दिता. गोंयचे पॉप्युलेशन 17 लाख लास्ट सेन्ससा प्रमाणे 2011च्या, आणि आज 25 20-22 लाख पर्यंत मायदूय जाला असू शकता. सो 17 लाखूच घेवन चलया. आणि आज ते म्हणटा की आमची फॅमिली ही 4 लाख फॅमिली. तुमकां जर प्रोटेस्ट करपाचो आसा जाल्यार लक्षांत दवरा की 4 लाख फॅमिली तुमकां धमकी दिता. आतां वॉट अबाउट दॅट 13 लाख फॅमिली जे गोंयकार आसा आनी जे अख्खे 17 लाख गोंयकार आसा, तांकां जे गोंयांत घडलें ते बरें दिसलें. प्रत्येक गोंयकारा खातीर उबे आशिल्ले जे आज भिल्ले, जे आज भिल्यात, आनी तांकां तुमी धमकी दिता. तुमी आमकां धमकी दिता. 4 लाख फॅमिली आसा मागीर तुमची आनी कोटी फॅमिली आसा. येयात, आमचेर मोर्चा घेवन येयात. रामा काणकोणकराच्या हल्ल्याचो निशेध करपाचें सोडून भाजपा गोंयच्या लोकांक धमकी दिता हाचो अर्थ कितें? खरेपणी रामाचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो तांणी निशेध करपाक जाय आशिल्लो, पूण तशें कितेंच जालें ना. पूण तशें कितेंच केलें ना. वयल्यान धमकी दितात. हें चलचें ना. गोंयांत रामराज्य सुरू आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री सांगता, पूण रामाचेर जाल्ल्या हल्ल्याक लागून हें रामराज्य न्ही जाल्यार गुंडाराज्य जाल्ल्याचें आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकार सांगता. रामाचेर जाल्ल्या हल्ल्याची खोलायेन चवकशी करून हल्ल्या फाटल्या मास्टर मायंडाक धरून दिवन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान गोंयांत खऱ्यांनीच रामराज्य आशिल्ल्याचें दाखोवन दिवचें म्हूण अमित पालेकारान मागला. बीजेपीचेच गुंडे, बीजेपीचे शिवरामान 2003-04 पयलीं सांगिल्ले की हांव तुमकां एक उत्तर दिता म्हणून की नोव्हेंबर पर्यंत गोंयांत खंयचेच खड्डे उरचे ना. बरोबर? आज तसोच स्टेटमेंट आसा. आय बिलीव दॅट गुंडा हो जो गोंयांत आज तयार जाला हो पॉलिटिकल गुंडा आसा. आनी सगळ्यांत व्हडलो गुंडा जो आसा तो भारतीय जनता पार्टीचे लिडर्सांनी आसा. सेल्फ एक्लेम गुंडा आसा मरे संकल्प. तुमकां सांगला मरे ताणें, ही सेड आय एम गुंडा. ताका पयलीं घरा बसे. कालच्या आंदोलनाचो भाजपाचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान निशेध केलो. आमी जायतीं आंदोलनां केलीं. खंयच्या राजकीय पक्षाच्या कार्यालयाचेर मोर्चा व्हरूंक नाशिल्ल्याचें दामू सांगता. ह्या आंदोलना फाटलो मास्टर मायंड कोण काय म्हूण दामूय विचारता. काल तांकां भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसान पावले. हांगा तांकां कोणें अधिकार दिला ऑफिसान येवपाक? हो ट्रेसपास न्ही तर? पयलीं सगळ्यांत गजाल व्हडली कशी आशिल्ली, आमी बी भारतीय जनता पार्टीचे फाटले 30 वर्सां हांवूय राजकारण पळयतां. आमी काँग्रेसीच्या ऑफिसा कडेन थंय वतात, आमी थंय आंदोलनां करतात, आमी वेगवेगळे हातून मोर्चाचे मार्फत आमी व्हडले व्हडले पुतळे जळयतात. आमी केलां, आमी खंयच ना अशें म्हणूं ना. पण अजून पासून कोणाच्या ऑफिसांनी भितर घुसपाचें केन्ना जावंकूच ना न्ही. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आयज रामाक मारला, फाल्यां आमकां आनी परवां आनी कोणाक हें चलत रावतलें. तेन्ना दर फावटी भिवपाची गरज ना म्हूण गोंयकारांक सांगपी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतानूय रामाच्या बाबतींत न्याय करून भिवपाची गरज ना हें आपलें उतर खरें करून दाखोवचें म्हूण कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो सांगता. मांद्रेच्या पंचाचेर जाणी हल्लो केल्लो ते दुसरे दीस सुटले. आतां रामाचेर हल्लो करप्यांक तरी केस जातली काय? कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो विचारता. आयज रामाचेर हल्लो जाला, फाल्यां आमचेर आनी परवां आनी कोणाचेर जातलो. हें अशेंच चलत रावतलें. हेका खंय तरी पूर्णविराम मेळपाची गरज आसा. तेन्ना मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान कोणाच्या दबावाक बळी पडनासतना रामाच्या हल्ल्या फाटल्यान जो कोण आसा ताचेर कारवाय करपाची गरज आसा. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो सांगता. आयकात मायकलाचें म्हणणें. See, Chief Minister has to not come down under pressure from anybody. Where all these type of issues are concerned. आणि जे कोण असले एंटी सोशल एलिमेंट्स आहा, कंटिन्युअसली लोकांक हार्म करता ते पयशे घेवन आनी कितें घेवन. सेम गायज वर इनवॉल्ड इन मांद्रे. हांव गेल्लो मांद्रे, फ्रंटान आसलो. आमकां लागत ना थिंगा, पूण हांव कलंगूटसून मांद्रे गेलो. कित्याक मांद्रेचे सोशल वर्कर, थिंगा आशिल्ले स्थानीक लोक, थिंगा आशिल्ले
पंचायत मेंबर्स सरपंच आमचे सगळे फ्रेंड आहेत. ताका मारलो तेन्ना हांवें सांगलेलें की हेच्या फाटल्यान आनी कोणाचो हात आहा म्हणजे देर इज अदर पर्सन इनवॉल्ड हू हॅज गिवन इन्स्ट्रक्शन, हू हॅज पेड मनी. सो ते कितें केस ती रफा दफा जाली. हांवें तेन्नाच सांगलेलें, इवन CMाक सांगलेलें की देर इज अ लार्जर एंगल टू दीस. सो रामा काणकोणकर ऑल्सो सेम पीपल आर इनवॉल्ड. So Chief Minister has to investigate it thoroughly because he is the Home Minister and Chief Minister has to bring it to logical end. असले एंटी सोशल एलिमेंटाक आमी सपोर्ट करूंक उपकारत ना. एज अ इलेक्टेड representative, I being the MLA of the constituency or one of the MLA of the state of Goa, we should not support such type of anti social elements. आणि असल्यांक there is no space in the society if you are not going to change. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. काणकोणा कारवार महामार्गार लोलया वाठारांतल्या रस्त्यार मदीं दिल्ल्या गोरवांक ट्रकांनी धपको दिल्ल्यान 11 गोरवांक जाग्यारूच दुर्दैवी मरण आयलें. घडणुके उपरांत दोनूय ट्रक धन्यांनी घडणूक थळावयल्यान पळ काडलो. शेनवारा फांतोडेर ही घडणूक घडली. ह्या भिरांकूळ अपघाताक लागून वाठारांतल्या लोकांनी भिरांत उक्तायल्या. रातच्या वेळार पुलिसांनी गस्त वाडोवच्यो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण काणकोणा कारवार महामार्गा वयल्या लोलया वाठारांत 2 ट्रक आपापले दिकेन वेगान येताले तेन्ना रस्त्याच्या मदीं गोरवां न्हिदिल्ली. ही गोरवां ट्रक चलोवप्यांक दिसूंक नाशिल्ल्यान दोनूय ट्रकवाल्यांनी आपापल्या वाटेन आशिल्ल्या गोरवांक नेटान धपको दिवन घडणूक थळावयल्यान पळ काडलो. ह्या धपक्यात 11 गोरवांक जाग्यारूच मरण आयलें. ही घडणूक शेनवारा फांतोडेर घडली. ह्या भिरांकूळ अपघाताक लागून थळाव्यांनी भिरांत उक्तायल्या. राती लगभग 3:30-4 हांगा रस्त्यार गोरू घडयल्लो आसले आनीक म्हायती मेळिल्ल्या प्रमाणे 2 गाडयो आमने सामने जाल्यो, दोनूय निश्टाच्यो गाडयो आनी त्यो गाडी टोटल 11 गोरू उडोवन गेले. ती गोरू न्हिदी आशिल्ली रस्त्यार, ती 11 गोरू उडोवन गेली आनी ते आमगे हे पेट्रोल पंपार काम करता तेणें पळयलें. आज जालें कितें, म्हाजी फक्त एक हें आसा, आमी नायट पेट्रोलिंगा म्हूण पुलिशेची गाडी दवरता. हांव प्रश्न करता, नायट पेट्रोलिंग कितें करता? तुमी फक्त हायवेचेर भोंवत रावता की एक कडेन थांबता थंय न्हिदता. आज तुमकां खबर आसा स्पेसिफीक स्पॉट आसात, हो एक स्पॉट आसा, धापटा एक स्पॉट आसा, थंय मोलेमागडे स्पॉट आसा. त्या जाग्यार तुमी येवन त्या गोरवां धांवडोवपाक तुमचे कडेन जाता कितें? सरकार जेन्ना हें तुमकां पेट्रोल दिता जाल्यार कित्याक लागून दिता गाडयांत बसून न्हिदपाक? जाल्यार हांव स्ट्रिक्ट हाजेर कारवाय करची मागता. कारण आतां आमच्या माजी सरपंचान एक पुलीस अधिकाऱ्याक फोन केलो. तो पुलीस अधिकारी म्हणपाक लागलो आज हे ज्यो नायट पेट्रोलिंग ज्यो आसता त्यो गाडी आसा त्यो आमच्या अंडर ना, त्यो DIGच्या अंडर आसा. तर DIGक हांव एक अपील करता, तुमी तांकां एटलिस्ट इन्स्ट्रक्शन दिवचें की रातीन येवन हे जे स्पॉट्स आसा त्या स्पॉटाचेर तुमी येवन जाता त्या भशेन गोरवां धांवडोवचें. गोमंतक TV खातीर काणकोणा लोलयेच्यान सोयरू कोमरपंत. पाट्यार सेंट्रल लायब्ररी सामकार सिवरेजीचे चेंबर उक्ते जावन भितरल्यान घाणयारें उदक रस्त्यार व्हांवता. हे घाणयाऱ्या उदकाक लागून वाठारांत घाणी पडल्यात. रस्त्यावयल्यान यो वच करप्यांक नाकार हात धरून वचचें पडटा. पळयात पुराय बातमी. कोट्यांनी रुपया मोडून सिवरेजीचे काम केल्ले. ह्या कामा खातीर जायते रस्ते फोडून दवरिल्ले. रस्ते फोडून दवरिल्ल्यान लोकांचे बरेच हाल जाल्ले. लोकांक जाल्ले हाल समजूं येतात, पूण केल्लें काम सामकें जावना जाल्यार तिडक मारची ना. पाट्यार सेंट्रल लायब्ररी सामकार असोच प्रकार घडला. सिवरेजीचो चेंबर उक्तो जाल्ल्यान घाणयारें उदक रस्त्यार व्हांवतना दिश्टी पडटा. ह्या घाणयाऱ्या उदकाक लागून वाठारांत घाणी पडल्यात. ताका लागून यो वच करप्यांकूय नाकार हात धरून वचचें पडटा. ह्या घाणयाऱ्या उदकाक लागून नाका जाल्लीं दुयेंसां पातळपाची शक्यताय आसा. तेन्ना सिवरेज डिपार्टमेंटान हाचेर लक्ष दिवन हो चेंबर जाता तितले बेगीन दुरुस्त करपाची मागणी लोकांनी केल्या. तुम्ही जाणत आसतली 2 म्हयने फाटीं आमी ह्याच एरियान मातशे फुडें थंय एक बायट घेतलेली आनी थंय ऑल्सो सारकी सुवेज सारके फ्लो जावन वास पडलेलो सगळो. पूण पावसाचे दीस आसले आनी पावसानूच थंय ते दुसरे पावसाचें उदक आनी तें उदक मेळून सगळें मॅस जाल्लें आनी तितलें कळना आसलें. आयज पळय सारकें वताचें शायनींग आसा आनी ह्या वतान पळय सारकें क्लियर कट आसा की हें पावसाचें उदक न्ही म्हणून हें क्लियर सारकें सुवेज वॉटर वीच हॅज ऑल्सो गॉट स्टॅग्नंट ओवर हियर. आनी हांगा पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता जायतेच मॉस्किटोज पळय आसतले न्ही ते डेंग्यूचे किंवा मलेरियाचे जाल्ले आसतले. ह्या एरिया पळय हो आसा आमचो पणजेचो, हो जावन आसा प्रायम एरिया. प्रायम एरियान आमी आयज उबी आसा आनी हो आमचो सेंटर ऑफ द सिटी. ही जावन आसा आमची स्मार्ट सिटी, ज्या सिटीक पयर फाटीं अवॉर्ड मेळ्ळा. तुमकां खबर आसतली अवॉर्ड मेळ्ळा तो. ही सिटी आमची कसली सिटी ती आमी हांगा आमच्या गव्हर्मेंटाक आपोवंक सगळ्यांक हांगा मेयराक आमच्या
आमच्या पणजेच्या MLA किंवा आमकां कोण लागता तितले PWDच्या MLA आपूण हांगा दाखोवंक जाय हे पळय हांगा इतली सुवेज हांगा ओवरफ्लो जावन इतली घाण पडल्या म्हज्यान तुमकां वास सांगूंक जायना जेवंक सुद्दां जावचें ना दिसता म्हाका लोक हांगा कसो काम करता ह्या प्रायम एरियान हांगे आख्खे कमर्शियल एरिया हो हांगा ऑफिसाची पळय सगळी बिल्डिंगां पळय आसा ह्या पाटो एरियान आसा आमच्या पणजेन आनी तुमी पळोवपाक गेल्यार हांगा आयज पर्यंत कांयच करूंक ना हे कितले दीस जाले हांगा रस्ते सारके ना तुमी पयले आसतले पणजेन आख्खे रस्ते पेड्डार जाल्ले आसा तालिगांवच्या रोड आख्खो काबार जाल्लो आसा खंयच्याय येवन रस्त्यार तुमी पळया तालिगांवच्या रोडार काबार जाल्लो आसा पणजेचे रोड काबार जाल्ले आसा आनी हे पळय सुवेजेचे प्रॉब्लेम आसा ते हांगाच म्हणून न्हू सगळ्याक सांतिनेच चलता पणजेन 31 जानेवारी रोडा कडेन येवन पळयात तुमी थंय सुवेजेचे प्रॉब्लेम चलता डेली वता येवपी वचपी मनीस आनी हांगा सदांच उदक भरिल्लें आसता ते सुद्दां सिवेज कसले पावसांनी जाता आनी आतां गिमानूय जावपाक लागले आनी तें उदक सामकें घाणेरें सिवेजाचें उदक आनी इतले वास येता न्ही वचपाक सुद्दां येना आनी वयल्यान उदक आमचें सगळें आंगार रावता त्या खातीर सरकारान कितें तरी व्हडली व्हडली इमारती करता त्या खातीर सरकारान हांगा कितें तरी करचें कित्याक हांगा व्हडली व्हडली गव्हर्मेंटाची चडशीं ऑफिसां आसा आनी सगळे हायफाय आसा आनी मेन ऑफिसां सगळीं हांगा लोक सगळे कर्मचारी सगळे हांगा येतात हांगा नाका जालें येवपाक अशें दिसता की येवचेच न्हय सद्या हांव आसा ते पाटो हांगासर आनी ही जी एरिया आसा ती हांगासर सगळ्यो बिल्डिंग्स मागीर लोकांची वेगवेगळी ऑफिसां आमकां पळोवपाक मेळटा आनी दर दिसा आनी कितलेशेच म्हयने जाले हो जो सिवेजीचो जो प्रॉब्लम आसा तो दर दिसा हांगासर आसता आनी ह्याच म्हणजे सिवेजीच्या उदकांतल्यान लोकांक दर दिसा ह्या रस्त्या वयल्यान वचचें पडटा जाल्यार हांगासर रावपी लोकां कडल्यान आमकां म्हायती मेळ्ळ्या ते प्रमाणे कितलेशेच म्हयने जाले हे कामाचेर कोणीच आजून मेरेन लक्ष दिवंक ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा आनी ह्याच म्हणजे घाणयाऱ्या उदकांतल्यान लोकांक यो वच करचें पडटा फोर व्हिलरी आसतले किंवा टू व्हिलरी आसतले ह्यो अश्योच ह्या घाणयाऱ्या उदकांतल्यान वयतात आनी जो लोक हांगासून चलोन वयता त्या लोकांक ह्या म्हणजे घाणयाऱ्या उदकाचो जो वास आसा तो सोंसपाक जायना ताचे खातीर सरकार हाचेर कित्याक लक्ष घालना असो प्रश्न जो आसा तो लोकांनी उपरासलेलो आसा जाल्यार बेगिनाच बेगीन सरकारान हाचेर लक्ष घालपाक जाय आनी हे जे घाणयारे उदक जे आसा ते खंय तरी व्हांवता ते बंद करपाक जाय ना जाल्यार लोकांक कसले डिजीज किंवा हांगासर जर आमी पळयले जाल्यार हे जे उदक तुमी पळयता ते उदक कितलेशेच म्हयने जाले हांगासर साचलेले आमकां पळोवपाक मेळटा आनी तातूंत वेगवेगळे जंतू जे आसा ते सुद्दां आमकां पळोवपाक मेळटा जाल्यार बेगिनाच बेगीन सरकारान हाचेर लक्ष घालपाक जाय आनी हे जे घाणयारे उदक हांगा व्हांवता ते बंद करपाक जाय गोमंतक TV खातीर हांव वर्षा आश्वेकर 70 रान हक्क दावेदारांचे प्रलंबीत आशिल्ले अर्ज डिसेंबर मेरेन मंजूर करपाचो यत्न करतले अशी माहिती उत्तर गोंय जिल्लो अधिकारी अंकित यादव हांणी दिली 70 वाठारांतले रान हक्क दावे निकालात काडपा खातीर शेनवारा जिल्लो पावण्यावयल्या समितीची वाळपयच्या उपजिल्लो अधिकारी कार्यालयांत बसका जाली ह्या वेळार झरमे दाबे साट्रे माळोले गांवांतल्या रान हक्क दाव्यांचे अर्ज निकालात काडले आज हमारी डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी की मीटिंग थी टू डिटरमाइन द फॉरेस्ट राइट क्लेम्स ऑफ विलेज ज़ारमे, दाबे, मलोली एंड सातरे. Today our district level committee, all the members, public representatives, DCF, SDO, member secretary from the tribal welfare department, all of us gathered here in the office of the deputy collector to determine the claims of all these villages. And now, as per the direction of Honorable Chief Minister, we are holding a meeting every week to expedite the disposal of all the pending applications of the forest right cases of all the villages in the Sattari Taluka. Our target is to complete this by the month of December. So we are every week we are trying to hold one meeting and dispose of all the cases. Till now, how many cases are cleared? So exact number, I will give you the exact number how many cases are there. So every week around 100 cases, 70, 80 cases we are disposing of. Total there are around more than 2000 cases are there. And I think we have disposed of around 700 to 800 cases till now. And every week we are holding a meeting to dispose of roughly 100 cases or so are disposed of every week. So we by holding regular meetings and in between we have organized special camps also. Our target we will be able to achieve our target of completing this by the month of December. बेताळबाटी बसीन धपको दिल्ल्यान बशीच्या टायरा पोंदात चिड्डून 72 वर्सां पिरायेच्या बायलेक आगताक मरण आयलें
मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण अपघातात मरण पाविल्ली बायल मडगांवच्यान तेच बसीन घरा येताली। आपले स्टॉपार देवतना ती अचकीत टायरा पोंदा मेळ्ळी। बशीचो टायर तिचे तकले वयल्यान गेल्ल्यान तिका दुर्दैवी मरण आयलें। कुंकळे पुलिशेन ह्या अपघाताचो पंचनामा करून संबंधित बशीच्या ड्रायव्हराक अटक केली। ह्या अपघाताचो फुडलो तपास सुरू आसा। सकाळी एक एक्सिडेंट जाल्लो हिंगा। हांव नासलोलो, हांव पंचायती आसलोलो, पण फोन केलो, मागीर इमिजिएटली धांवन येयलो चोवपाक एक आमगे ती नागवाड्याची धाडटा पिंटो म्हणून ती बस ती मडगांव सांबाळ येयल्ली। तेगे हायल्या पर कितें फंक्शन आहा म्हूण चिकन बिकन घेवन येयलोली एक तूं बेग आहा आनी ती जजमेनाक देंवली, 3 जाण देंवली। ती काय चलोन एकली ती हाडून गेली फाटल्यान कितली दिसत म्हाका ती कित टायरा पंदार पडली। टायरा पंदार कितको पडली काय खबर ना, म्हळ्यार तकली मातशें स्मॅश जाली ती येयली आनी ऑन द स्पॉट मेली ती। मागीर पुलिसी आसा तेमी अरेस्ट केला, ड्रायव्हरा अरेस्ट केला आनी इन्वेस्टिगेशन गोईंग ऑन। कोलवा पुलिसेन पंचनामा केला। ते वर्स किती खबर आहा? हय 72 to 74 हेज भितर आहा ती। गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता। हांव समिता तुमचो निरोप घेता। आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV।